आमच्या प्रेमायसिसान इलेक्ट्रिकल स्क्रॅप पडिल्लें आसा आनी तें इलेक्ट्रिकल स्क्रॅप आसा तातूंत पावसाचें उदक भरून तातूंत जळारां जावंक शकता आनी तीं जळारां चाबून वॅक्टरबोर्न डिजीज जावंक शकता. आतां हें अशें जावचें न्ही म्हणून आमी पावस पडच्या पयलींच प्रयत्न चालू केल्ले. आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन पर्सनली वचून उलयल्या आनी तांकां सांगलां की हो स्क्रॅप जो आसा तो मातसो काडचो आनी फुडें आमकां पावसान आनी फुडें त्रास जावचो न्ही म्हणून तातूंत उदक कलेक्ट जावंक दिवपाक जायना. तशेंच आमी तांकां रिटर्न कम्युनिकेशन धाडिल्लें आसा, रिक्वेस्ट केल्लो आसा की हाजी हें स्क्रॅप काडचें आमचें आनी जावं एटलिस्ट सद्या काडपाक जायना जाल्यार कवर तरी करपाक जाय. आमी आमच्या सायडीन प्रयत्न केल्लो आसा. बट कित्याक डिले करता, कित्याक काडूंक ना कळ्ळें? तांणी हाज्या पयलीं असो प्रॉब्लम आयिल्लो आमकां. आमी पर्सनली मेळिल्ले तांकां आनी तेन्ना तांणी क्लियर केल्लो. आतांय आमकां तांणी आश्वासन दिलां की आमच्या तांच्या सायडीन ते जाता तितल्या बेगीन क्लियर करतले म्हूण. केन्ना कळयलें तुमी तांकां? आमी मे म्हयन्यान कम्युनिकेट केलां तांकां, से अबावट 3rd week of May तांचे कडेन बरयलें. तातूंत ती ट्युबलायटीन जी मर्क्युरी आसता पळय कितलें हार्मफूल आसूं शकता? सद्या कितें तांचो स्क्रॅप आसा ताचे डिटेल्स म्हाका खबर ना. तांचे ते सद्या फुटिल्ल्यो आसा थंय, पूण ताजो सद्या आमचेर कांय आमकां परिणाम जातलो अशें म्हाका दिसना. पूण चड आमकां चड त्रास जावंक शकता मच्छरांचो. त्या खातीर मच्छर जावचे न्ही आनी तें उदक समज जर कलेक्ट जाता जाल्यार तें जावचें न्ही म्हणून आमी ऑलरेडी प्रयत्न केल्या. आमी स्प्रे केला, एंटी लार्वल स्प्रे, सो दॅट मॉस्किटो जावचे न्ही. मर्क्युरी आसता हय, ती जर कोणाक लागली जावं कोणाच्या ताका दुसरे पळय कोंच्यो आसा त्यो तोपूंक शकता कोणाकूय, ताका लागून इंजुरी जावंक शकता. पुणून ताज्या आनी कितें कॅमिकल लीक जालां अशें कांय म्हाका समजना, म्हणल्यार जालां जाल्यार तें पळोवचें पडटलें.